एक्स चीफ मिनिस्टर बाप दिगंबर कामत, स्पेशली Dr. Sumit Marwa, Dr. Chitra madam is here, and one who have taken the initiative, Mr. Guruprasad Pavaskar, आमचे रुडाल्फ, बाकी सगळे जाण जे रुग्णाश्रयाकडे रिलेटेड असतात खूप वर्षापासून. हांव सगळ्यात पयली म्हणजे गुरून जे रायटली सांगलें की पर्पल फेस्टिवल आमकां कितें दिता. पर्पल फेस्टिवल पयलें जर आमकां कितें दिता जाल्यार जो स्पेशली दिव्यांग जो आसा तेज्या चेहऱ्या वयलो हास्य हो आमकां पयलो दिता. हो खूब म्हत्वाचो आसा आनी तो चड इम्पॉर्टंट आसा. हांव जेन्ना उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक गेलो तेन्ना कितलेशाच जाणांक हांव पर्सनली मेळटालो. ते पर्सनली येवन म्हाजे कडेन कोण फोटो मारी, कोण सेल्फी काडी, कोण आनी कितें इतकें बरें दिसतालें की हय केन्ना तरी तांकांय दिसतालें की अशा पद्दतीचें फंक्शन आमच्या खातीर जावचें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे आमी म्हणटा की आमकां एक्चुअल कितें दिलें जाल्यार दीस इज द फर्स्ट स्पायनल रिहॅबिलिटेशन सेंटर. इतकेंच न्ही तर स्पेशल दिव्यांगा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो स्टेटीन इनिशिएटिव्स घेतल्या आनी इन फ्युचर वेगवेगळे जे आमी इन फ्युचर करपाच्यो आसा त्यो सगळ्यो गजाली आमकां म्हाका दिसता पर्पल फेस्ट सुरू जाल्या उपरांत सगळे म्हणजे गुरुप्रसाद पावसकराच्या तकलेंत आसतले किंवा रिलेटेड टू दीस बाब सुभाष फळदेसाय हांगासर आसा ताज्या तकलेंतल्यान ही वेगवेगळी सेंटर्स कोर्सीस जे आमी सुरू करपाक सोदता सो ताचोच एक पार्ट आसा. जेन्ना आमी पळयलें की पर्पल फेस्टिवलाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान वेगवेगळी ऑर्गनायझेशन वेगवेगळी एसोसिएशन जर वर्किंग फॉर द दिव्यांग पर्सन्स जे हांगासर आयल्या आनी ज्या पद्दतीचे इनोवेटीव थिंग्स सगळ्या लोकां खातीर करता मागीर ते गोंयांतूय कित्याक जावचें न्ही. आमी जशें म्हटलां की डिजाबिलिटी केन्ना जावप हें कोणीच ठरोवंक ना. केन्नाय जावपाक शकता. एनी एक्सिडेंटल इंजरी कॅन हॅपन द डिजाबिलिटी बट ताका परत एकदां म्हणजे आमी सगळ्यांनी ताका मदत करप, आमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करप आनी कोणाक जावंक शकता हें बी कोणाच्यान सांगूं नजो. बट त्यो फॅसिलिटीज एखाद्या राज्यांत एवेलेबल आसप ही गरजेची गजाल आसा. आतां बाय रक्षान सांगलें त्या प्रमाणे दीस फॅसिलिटी इज नॉट एवेलेबल इन द स्टेट. सो ताका पॉसिबल आशिल्लें म्हणून ते राजस्थान आनी खंयसरी पॉसिबल आशिल्लें फॅमिली सपोर्ट करताले म्हणून गेले. बट अशे कितलेशेच जाण जे आसतले तांकां इट इज नॉट एफोर्डेबल ऑल्सो, फायनान्शियली इज ऑल्सो नॉट एफोर्डेबल. म्हणजे पेरंट्सूय सपोर्ट करूंक शकना बट तांकां ही फॅसिलिटीज हांगासर मेळपाक जाय. बट एनी हाव म्हणजे मातृशाळेच्या सहकार्यात आनी आमी जे नॅशनल स्पायनल रिहॅबिलिटेशन सेंटर विथ युअर सपोर्ट इट इज पॉसिबल अस टू एस्टाब्लिश दीस. those special thanks from the government of Goa, from the people of Goa to you people and your rehabilitation center. Because of your support only, so it is possible to establish this center. In long run, our tie-up is required for the spinal injury, for all types of injury also. We are ready to collaborate with you. We are ready to have the joint venture with you so that we can give the support for all those patients. So in future also, not only in the here in our Matrushaya, but along with our Goa Medical College, other our district hospitals are there, and other institutions are also there, was ready to take the support of yours to help for our such disability person. आयच्या म्हाका हांव चड उलयना बट सांगपाक खूब खोस भोगता. आमचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलाचे वेगवेगळे कडेन वेगवेगळे कार्यक्रम सुरू आसात. म्हणजे एके वाटेंतल्यान आमी म्हणटा कॉम्पिटिशन सुरू आसा, एके वाटेंतल्यान एक्झिबिशन सुरू आसा, एके वाटेंतल्यान अशा पद्दतीचे रिहॅब सेंटर सुरवात करता, दुसरे वाटेंतल्यान एक्सपर्ट म्हणजे ट्रेन करता कोच आनी हांकां, एके वाटेंतल्यान डिजाबिलिटीचेर डिस्कशन्स जाता, ताजेर फुडल्यो आमी पॉलिसी डिसिजन ठरपा खातीर म्हणजे वीच सपोज टू बी गिव्ड टू द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, टू द स्टेट गव्हर्मेंट, जी पॉलिसी डिसिजन नॅशनल लेवलाचेर जावपाक जाय तेजे वर्कशॉप तेजे सेमिनार आज गोंयांत जाता. खूब बरें दिसता. म्हणजे एका राज्याची न्ही देशाची दिशा ठरोवपाचें काम आमच्या राज्यांत रिगार्डींग टू दिव्यांग पर्सना खातीर हें आमच्या राज्यांत जाता. इट इज प्राऊड फील फॉर मी सो दॅट निश्चित रित्या ह्या हातूंतल्यान एक बरी मॅसेज पुराय देशभर वतली आनी पुराय देशांतल्या सगळ्या दिव्यांग लोकां खातीर आमी हांगासल्यान जी डिसिजन्स घेता म्हणजे वेगवेगळे डिजाबिलिटी कमिशन्स जे हांगासर आयल्या आनी ते डिजाबिलिटी कमिशनर्स जी डिसिजन्स घेतले they are supposed to be give it to the government of India so that they can take the policy decision
for in future for the Divyang persons for in policy making. So once again, congratulations for the मातृछाया फॉर एस्टाब्लिशिंग दीस सेंटर. तुमचो सपोर्ट सदांच रुग्णाश्रय आनी मातृछायेचो सपोर्ट सदोदीत खूब जाणांक लागला. हांव पर्सनली खूब फावटी माय पेशंट्स हांगासर पळोवपाकूय आयला. जो सपोर्ट आनी कॅर हांव तर म्हणटलो की म्हणजे आई इतको प्रेम आनी कोण दिवपाक शकना तितकोच प्रेम तुमच्या ह्या मातृछायेच्या आनी रुग्णाश्रयाच्या हातूंतल्यान मेळटा. आय हॅव पर्सनली सीन. सो दॅट त्या खातीरय बी तुमकां खूब खूब धन्यवाद. तुमचे मेंटर एंड माय टीचर दीक्षित सरी हांगासर आसा. म्हणून सुरवातीक दीक्षित सरान सुरवात केल्लें तेन्नाच्यान आय ऑल्सो एसोसिएटेड फॉर बारीकशा कामांक हांवूय तेंच्या बरोबर केन्ना तरी एसोसिएटेड आसता. खूब पयलींच्यान सिन्स फ्रॉम द 1999 सरान वेळग्यातूय आमचें एक सेंटर अशा पद्दतीचे OPD आनी हें सुरवात जाल्ली. ताची म्हाकाय प्रावड फील जाता की ह्या कामांत बारीकसा हांवूय तेंच्या बरोबर आसता. आनी इन फ्युचर हे लाँग रन काम खूब व्हडलें जावचें आनी रुग्णाश्रयाच्या निमित्तान आमचो कोणाक सपोर्ट घेवचो पडचो न्ही बट चुकून कोणाक घेवचो पडटा तांकां सपोर्ट दिवपा खातीर तुमी सातत्य तयार आसतले इतकीच अपेक्षा व्यक्त करता. आनी जाता तितके बेगीन म्हाज्या समोर आशिल्ल्या सगळ्या पेशंटांक हे बेगिनात बेगीन विदावट सपोर्ट ते आपलें लायफ खूब बऱ्या पद्दतीचें तांच्यांनी जगचें हें देवा लागीं मागता. आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.